काल न्ही आमी सोशल वेलफेअर ऑफिसान त्यांचे डायरेक्टर जे आसा अजित पंचवाडकर तांकां मेळपाक गेली म्हणजे याचो अर्थ की आमकां खुबशा लोकांचे फोन येता की सरकारान 2500 2000 जे आमकां पैसे मेळटा म्हणजे विधवा बायलांक सिनियर सिटीजनांक तितून 1000 रुपया कमी केला आणि आमकां 1000 मेळटा म्हणून चौकशीक लागून आमी त्यांचे कडेन जेन्ना गेले जेन्ना आमकां अजित पंचवाडकरान डायरेक्ट सांगले आमी अशे कोणाचेच पैसे बंद करूंक ना म्हणून कोणाचेच पैसे बंद करूं ना पण आणि आमी बँकेवाल्यांक पयलींच बँकेन आमी टोटली जो म्हयन्याचे पैसे धाडपाक जाय ते आमी पयलींच तांकां धाडून दिता खंयच्या बँकेन कोणाच्या आधाराचेर हे पैसे 1000 रुपया कमी करून दिला अशें म्हणून म्हाका तो विचारूंक लागलो म्हाका म्हणपालो तूं प्रूफ हाड म्हणपालो आणि आपूण म्हणपा त्या बँकेचेर काम एक्शन घेता म्हणपा ते थंयसरूच त्या ऑफिसानूच अजित पंचवाडकरच्या ऑफिसान एक HDFचो मॅनेजर असलो तो म्हणपालो मॅडम आमच्या बँकेन काय आम्ही कोणाचे पैसे कट करूंक ना जाल्यार खंयच्या बँकेन करता हांवें म्हणलें जाय त्या बँकेन अशें आसा की 1000 कट केला लोकांचो हांव आतां लोकांक इतलें सांगूंक येयला सरकारान जर ह्या बँकेतले पैसे कट करूंक ना जाल्यार ह्या बँकेचे जे मॅनेजर आसा हे लोक खंयच्या आधाराचेर 1000 कट करता आणि लोकांक 1000 कमी दिता आणि सरकाराच्या नांवान लोकांक बॉब मारपाक लायता हांव लोकांकडे विनंती करता की ज्यांका अशे पैसे कमी मेळटा म्हणून जरी आसा त्यांच्यांनी खरें म्हणलें जाल्यार हांगा पणजेन येवन सोशल ऑफिस ते आसा पळय न्हू थंयसर येवन आपले दाखोवपाचे खंयच्या बँकेन आपल्याक पैसे कमी मेळ्ळा ते आता खरें म्हणलें जाल्यार 3-4 महिने जाले की लोकांक हे अशेच 1000 रुपया पैसे मेळपाक लागल्या आणि लोक बेजार आसा खरें म्हणलें जाल्यार डायबिटीचे गोळयो हार्टाचे गोळयो ह्या गोळयो त्या गोळयो बरे ना हांगा थंय चायेचे पाणीचे अशें करून तांकां ते 2000 कशे जावन एक आधार आसलेलो तेतून हे बँके चारपणा करता म्हणजे भाडकाराचे सोडून मुनकराचे जळटा का कितें अरे 2-2000 तुम्ही तुमच्या पैशाचे काय दिना तुमच्या पगाराचे दिना मागीर बँकेवाल्यांनी हे केले कशे हांवें डायरेक्टराक सरळ सांगले की तुम्ही हेजी चौकशी करा तो म्हणपालो खंयच्या बँकेनसून पैसे कमी मेळटा म्हणून तुमकां येयला न्हू त्या लोकांनी हांगा हाडून दिवनी आपूण एक्शन घेता का ना ते पळय म्हणपालो म्हणून हांव लोकांक खरें तुमकां सांगता परत एकदा विनंती करता की लोकांनी ज्या लोकांक 2000चे 1000 बी मेळ्या 2500चे 1000 पळय मेळ्ळ्या त्या लोकांनी आपले बँक बुक हाडून हांगा दाखोवपाचे पणजे आणि त्या बँकवाल्याचेर एक्शन जावपाक जाय हे गरजेचे आसा मॅडम तुम्ही कोणाकडे फोन करून सांगला केन्ना ते इश्यू फेस करता ते मरे म्हाका मरे फोन करून येता आता 2-2.5 महिने तरी झाले 2-3 महिने झाले की म्हाका लोक म्हणटा मॅडम 2000 आमकां मेळटले आता 1000 कित्याक केले म्हणून बाये म्हाका काय खबर ना गो अशें म्हणटा आनी हांव वगीर रावता पूण आतां हळूहळू खरें म्हणलें जाल्यार लोकांचे चडूच जाले आनी खरें आसा ते फॅक्ट आसा की 2000 तुमी 1000 करता म्हणून एके बायलेन म्हाका दाखयल्लें आसा आनी आतां हांव अजित पंचवाडकरान म्हाका कितें सांगलें की तांकां सांग आपल्याक तो पासबूक हाडान दाखय त्या बँकेचेर आपूण एक्शन घेता कित्याक आमी टोटली पैसे तांकां धाडटा म्हणून टोटली पैसे तांकां धाडटा जाल्यार ताका कोणें रायट दिलो आणि थंय HDF बँकेचो मॅनेजरूय आसलेलो तेणें सांगलें मॅडम आमी तशें करिना म्हणून खंयचीच ऑर्डर ना मागीर कित्याक हें करता खंयचें हें करता म्हणजे खंय तरी कोण तरी आपले बाजून घेवपाक लागून बँकवाले सध्या चोर जाल्ले कशें दिसता बँकवाले सुद्दां अरे ते गरिबांचे तांकां गव्हर्नमेंट 2000 दिता तुमी रे कित्याक ते लिपयता कित्याक बँक लिपयता ह्या बँकेचेर एक्शन जावपाक जाय ह्या बँकेचेर एक्शन जावपाक जाय अशे लोकांचे कितले पैसे तुम्ही खाता जो आंगठो लावन येता तांकां जर ती बरी ना म्हणून सांगितलें जाल्यार तेय पैसे तुम्ही दिवपाक सोदिना कोण जर मेली म्हणटा जाल्यार ती तूं सक्सेडर ऑफिस हाड हे हाड ते हाड अशें करून ते नाकडे करता तिनी सरळ नामांकन कोण आसा तो बरयल्लें आसलें जाल्यार सुद्दां त्रास करता ह्या दिसांनी बँकेची खूपच कंप्लेन येता खूप म्हणजे खूप कंप्लेनी येता ह्या असल्या बँकेक खरें म्हणलें जाल्यार सरकारान कारवाय करपाची गरज आसा कित्याक ह्या बँकेनी हे नाटक केला सरकार बदनाम जाता आमी आता काल वचून ताका चौकशी केली म्हणून आमकां ते अजित पंचवाडकर कडसून आमकां कळून येयले की बाबा अशें चल्लां म्हणून आमकां जर आतां कोणी विचारीत जाल्यार आमी तांकां सांगूंक शकता न्हू की अशें न्हू तें अशें म्हणून परंतु काल सोशल वर्कर ऑफिसान गेले आनी तूं उलयला तांकां ऑलरेडी कंप्लेनी बीन मेळला ह्या संदर्भात पळय तो कितें म्हणटा आपल्याक तशें काय कंप्लेन अजून येवना पण तुम्ही आता फर्स्ट येयले म्हणटा तो तुम्ही फर्स्ट येयले आनी हे सांगपाक लागून जाल्यार सर
तुमकां म्हाका कितले तरी दिसाक फोन आसता की हे पयशे आमकां 2000चे 1000 जाले. तो म्हणपालो पासबुकूच हाड मॅडम. तांकां हाडिनाले जाता पण पासबुक हाड आणि आपल्याक दाखय आपूण कारवाई करता का ना तो पळय म्हणून सांगपाक लागलो. 2 महिन्यांचे असं प्रॉब्लेम फेस जाता जाल्यार लोक येवन ऑफिसान कित्याक विचारिना? पळय लोकांक कितें दिसता केन्ना केन्ना मरे सरकारा कडेन पयशे आसना, सरकार घालपाक लेट करता आनी मागीर ते मेळटा न्ही अशें म्हणून लोक मरे पळय अंडरस्टँड जाता. कितें आसा एक तर लोकांक ते पयशे मेळटा तेतून दादागिरी लोक बाबडे करिनात कित्याक दितात न्ही सरकार दिता म्हणून लोक ओके रावता. मागीर आमच्या सारख्या सोशल वर्करांक सांगतात मातशी चवकशी करा, तूं पणजे वचा जाल्यार मातशें मॅडम विचारा अशें म्हणटात म्हणून ते आमचे कडेन येता. आतां 2-3 म्हयने मायज जाले आयजूच जाले आनी वर्सभर जाले पयशे मेळोंक ना लोकांक पयशे मेळोंक ना. म्हणजे बँके कडेन खरें म्हणत जाल्यार सरकारान चवकशी करपाची गरज आसा. हांवें डायरेक्टराक काल सांगला की बाबा तूं चवकशी कर कित्याक तुमच्या नांवान ते बँकवाले लूट करता. कित्याक भाडकार दिता, भाडकाराक जाय मुणकाराक दिवपाक पण मुणकाराक दिवपाक आसा पळय ते दिवंक सोदिना. भाडकाराचे सोडून मुणकारांच्या हांगा जळटा जाला. हे अशी परिस्थिती जाल्या. मॅडम आनी एक विशय जावन ना फोण्या जे देवाचे कमिटी मेंबर्स आहा तेंच्यांनी एक ठरयल्लें आहा की न्यू इयरांतल्यान जे गर्ल्स येता ते शॉर्ट्स बा घालून येता, ट्रान्सपरंट कपडे घालून येता तेजे रेस्ट्रिक्शन दवरतले म्हणून. सो तांकां ते एक तर शाल दितले अशें कितें तांचें आहा. तेजेर तुमकां कितें म्हणचें दिसता? पळय कितें आसा न्ही सरकार लोकांक जेन्ना अशें दिसता की देवळांनी बी कपडे घालून येवपाचे प्रत्येक लोकांनी सांगपाची गरज आसना की बाबा तूं कपडे वेवस्थीत घाल वो घाल नाका. प्रत्येकाची इच्छा प्रमाणे लोक कपडे घालता. आमी समजोंक जाय जेन्ना आमकां देवा बद्दल भक्ती आसा जाल्यार आमी समजूंक जाय देवळान आमी कशें वचपाक जाय. पयलीं न्ही हिंदू धर्म जावं क्रिस्तांव धर्म जावं मुस्लीम जावं माथ्यार पदर घेवनूच देवाक दिवो बिवो अशें लायताले. आतां ती पद्दत एकदम बंद जाल्या कशी. कोणाक हेच ना फक्त तोंडान राम म्हणप आनी रावणाची वृत्ती करप अशें लोकांची हे जाल्लें आसा. म्हणून कपडे जर देवळान अशें कोण शॉर्ट बीट घालून येता आनी तांकां त्या देवळांतलो रूल मागूना तेंच्यांनी थंय असो शाल बील दवरपाचो जेणे करून तेंच्यांनी आंगार घालून थंय भायर कोणाक दवरून हे आंगार घाल आनी मागीरूच भितर वच अशें म्हणून सांगपाक जाता. जेंचे कपडे म्हणजे पळोवपाक दुसऱ्याक वायट दिसता म्हणजे अशें थोड्याक अट्रॅक्शन आसता अशे कपडे घालतात उक्ते बिकते पाट बीट गळो बिळो उक्ते घालून पोट बीट उक्ते घालून जे आसता तांकां अशें शाल दिवपाचें आनी मागीर देवळान काडपाचें अशें करपाक जाता. पळय कितें आसा न्ही हिंदू धर्म जावं क्रिश्चन जावं मुस्लीम आमची एक प्रथा आसा. आमी समाजाक भितर वावरता तेन्ना आमी चिंतूंक जाय आमी कशें वागोंक जाय आनी कशें रावपाक जाय. लोकांनी आमकां सांगासर आमी हें करपाक जायना. पयलीं न्ही आमी आमच्या भुरगेपणान आमी पळयताले हिप्पी म्हणटाले आमी तांकां. हे फॉरेनर आसा पळय तांकां आमी हिप्पी म्हणटाले. हिप्पी येताले न्हू ते ओपन न्ही दर्या देगेक न्हिदताले. आमचे त्या वेळार पुलीस तांकां व्हरोन तेंचे केस काडटाले तांकां मारताले आनी तांकां दवरताले 151B करून अशें कितें तरी तांकां म्हणजे दाखयताले की हांगा ओपन रावंक जायना. हळू हिप्पी लोकांकूय कळ्ळें म्हणजे फॉरेन लोकांक कळ्ळें की हांगा धाकून भोंवंक जाय म्हणून कित्याक हेजेर एक्शन जाता म्हणून ते सुद्दां कपडे घालून एक फावटी आतां पातळ घालतात पण ते घालतात कळ्ळें न्ही. म्हणटूच पळय कितें आसा देवळांनी जेन्ना अशें येवपाक जायना तेंच्यांनी जर शाल बील असो दवरला जावं चर्चीन बी खूब आमी आयकता की चर्चीन बी अशे कमी कपडे घातलेल्या लोकांक शाल बील घालपाक दितात फादर आनी मागीर तांकां भितर वच म्हणटा. म्हणटकूच तशें केल्यार सुद्दां जाता म्हणजे लोक हटूय जावचो ना कित्याक कोण कसले कपडे घालता आनी कितें घालता आमच्यान तांकां हें करपाक जायना. जे लोक अशे म्हणजे मॉडर्न लोक आसा मॉडलाचो अपमानूय जाता हेतून की तुमी अशें करूं नाका तशें करूं ना. लोकांक हे सगळें थोड्या लोकांक न्ही हे सगळें जाय. थोड्यांक तेजेर एक टिका करपाची संवय आसता. लोक टिकाय बी करता पूण तुका खुबश्या गजाली अश्यो आसा की ताका पळोवचें पडटा. आनी देवळांनी एक काडलो पळय कायदो ताका लागून काय म्हणना आनी खरें म्हणलें जाल्यार देवा कडेन वयताना मान झुकून माथ्यार पदर घेवनूच देवाची प्रार्थना करप हें चड गरजेचें आसा. मॅडम म्हाका तुका आनीक विचारपाचें आहा. आयज 30 तारीख फाल्यां 31 सो ऑलमोस्ट हो वर्स काबार आसता. आतां न्यू इयर येता. तुमचो न्यू इयराचो रेजोल्युशन कितें जावन पळय दर वर्सा म्हाजो एकूच हें आसता रेजोल्युशन आसता कितें म्हणून की लोकांक समाजाक लोकांक बरें हांव काम करून दिवचें. लोकांक जे दुखी आसा जो त्रासी आहा ताका हांव वेळाक पावचें. देवा कडेन हांव प्रार्थना करता अशा लोकांक बरें दवरचें म्हणून आनी म्हाका आरोग्य दी की त्या लोकांक लागून हांव वावरपाक लागून. कोण पळय वायट कितें करता तांकां देव पळयता.
ताका लागून हांव करता. पण ह्या हितून रेजोल्युशन घेवपाचें इतलेंच की देवान म्हाका ताकद दिवची असल्या लोकांक हेल्प करपाक, असल्या लोकांक पावपाक, आनी 24/7 आमी लोकांक लागून हेल्प करता. आरोग्य आमकां बरें दिलेलें आमी तसल्या लोकांक सदांच काम करतले आनी काम करपाक जाय. हो आमचो रेजोल्युशन जाय. आनी एक मागता हांव की जे भुरगे ड्रग्स घेतात, दारू पितात, जावं नाका जाल्ले हे करतात, ह्या लोकांक हांव विनंती करूंक शकता की अशा हेच्या पासून पयस रावा. कित्याक कितले तरी भुरग्यांक आमी पळयता 35, 32, 40 ह्या हितूनच भुरगे हार्ट एटॅक जावन मरता. जे भुरगे अशा वयार लग्न जावन एकदम 5 का 6 वर्ष जाल्ले असता असले भुरगे सुद्धा मरता. दुःख दिसता. हो म्हाजो एक रेजोल्युशन आसूंक जाय की त्या लोकांक एक बरें मार्गदर्शन म्हणून की हेज्या पासून तुमी पयस रावा, जेणे करून आमचो समाज बरो उरतलो, तुमची फॅमिली बरी उरतली आनी लोकांक आमी कितें तरी एक बरें मार्ग दिवपा सारकें हें आसतलें.